जात्रा ही जशी गोंयांत आनी पुराय महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या सायडीच्या भागांनी अशी ती फेमस जात्रा पुराय गोंयभरांतल्यान आनी महाराष्ट्रांतल्यानय देवीचे धोंड हे दिव्य अग्निकुंडांतल्यान वचपा खातीर शिरगांवांत सजोवनीत येता। सगळ्यात पयली शिरगांवच्या देवी लयराई जात्रेक सगळ्या जाणांक भावनीक परबी आनी देवी लयराईच्या जात्रेच्या निमित्तान आमी म्हणटा की सगळ्या जाणांक परबी भेटयता आसतना फाटले 8 दीस ज्या पद्दतीचो देवी लयराईच्या भक्तांचो देवळा कडेन लागला ते पयल्या उपरांत देवीचे भक्त कितले आसता येता। जात्रा आयज सकाळी फाल्यां सकाळी पर्यंत फांतोडेर अग्निकुंडांतल्यान वयता सगळ्या भाविकांकूय बी हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता। पवित्र अशें व्रत 8 दिसांचें दवरून लोक अनशनांतल्यान वचपाची परंपरा गेली कितलीशींच वर्सां पासून ही चालू आसा। हांव परत एकदा देवी लयराई कडेन मागता की गोंय सूख आनी समृद्ध जावचें। आमी जशें म्हणटा की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे विकसीत भारत आनी देशाचेर येयल्ले संकटूय दूर जावचे आनी विकसीत गोवा जावपा खातीर देवी लयराईचो आशिर्वाद आसचो। पुराय परिसर लोकांनी स्वच्छ आनी सुंदर दवरपा खातीरय त्याच पद्दतीचे प्रयत्न करचे। देवी लयराई जात्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा। गोंयची देवी लयराईची प्रसिद्ध अशी जात्रा आनी ह्या जात्रेच्या निमतान सगळ्या भावीक भक्तांक ज्या आमच्या भुमींतल्या सगळ्या भावीक भक्तांक हांव जात्रेच्यो लाख लाख शुभेच्छा दिता। तशेंच देवी कडेन मागता ह्या सगळ्या भक्तांचेर बरे आशिर्वाद दिवचे, तांचे दुख्ख निवारण करचें आनी प्रत्येकाच्या जिवनात सुख समृद्धी लावची। आयज देवीच्या ह्या दिसा असो कितें अशे भक्त हांगासर येवन आपलें दर्शन घेता। तशेंच लाखो भक्त जे धोंड गण आसात ते हांगासर आतां आयज अग्नी प्रवेश करतले। सगळ्यांचो प्रवास सुखात जावचो अशी इच्छा प्रार्थना करता।